देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी पळोवन गेल्यार जेजू निकोदेमाक सर्गींच्या राजाक वसाचे जाल्यार नवो जल्म अत्यावश्यक आणि ह्या जल्मा विशांत विवारसिता. एकलो मनीस कुडीन जल्मल्यार पावना ताणें आत्मीक रितीन जल्माचे म्हळ्यार देवा तावन ताणें जल्म जाय. बरें आपणाक खुशी आसा थंय वळटा ताचो आवाज तुका आयकता तरी पूण तें खंय थावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेनाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एकलेय अशेंच करता. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मलो हर एकलो देवाची खुशी करता. देवाची खुशी इतलीच ताणें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक तुवें स्वीकार करीजे आनी सासणीक जिवी जोडीजे. जर कुडीचो जल्म इतलीच करता म्हजी खुशी जाय जय, हांवें बरें करी जय, समाज सेवा करी जय, संवसारांत स्थान मान, पयशे, दान धर्म हें पुरा म्हाका गरज आसा. हें पुरा हांवें केल्यार हांव स्वर्गाक वेता अशें चिंतात. पूण पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मलो हर एकलो सर्गींच्या संगती विशांत चिंता करनासा आनी बापाची खुशी कितें आसा तें मात्र करता म्हळ्यार ताणें न्ही करचें ताच्या भितर आसलेल्या पवित्र आत्म्यान करचें आनी कशें हांवें त्या सर्गींच्या राजार सेटल जायचें म्हणून आनी म्हज्या पेल्याक थंय हांवें कशें सेटल करचें ह्या विशांत मात्र चिंता करता. म्हळ्यार आस्तपदीक एज्युकेशन पुरा दिल्यार ह्या संवसारांत ह्या तुवें दान धर्म केल्यार ह्या संवसारांत तुवें सेटल करीत. सर्गाक सेटल करूंक जायना. सर्गाक सेटल करीचें जाल्यार तुवें तुज्या पेल्याक जेजूक दिजय. सर्गाक तुवें एका पेल्याक तुवें जर तर सेटल करीचें जाल्यार तूं आनी तुजो पेलो सर्गाक सेटल जायचें जाल्यार तुवें जेजूक दिजय ह्या तुवें जेजूक ताणें स्वीकार करीचें आनी तुजी नितीची कामां तुका आनी तुज्या पेल्याक खंडीत जावन सर्गाक आपूण व्हरिनात. आनी जेजूचें तें नितीचें काम जेजून कितें केलां तें कितें कुर्सार तें केल्लें तेंच सांगता. मोइजेन तो हाचो पितूळचो सोरोप वयर उबारलो आनी थंय आशिल्ल्यांचे वीक कोणें पुरा त्या पितूळच्या सोरपा पळयलें वीक सगळें गेलें भावार्थान जावचें आनी तशेंच मनशा पुताकी कुर्सार वयर उबारतले आनी त्या वेळार ताचेर कोणें नदर घाल्या ताचेर कोणें दिश्ट घाल्या ती सगळीं बाचाव जाताले म्हळ्यार सासणीक जिवीत तांकां मेळटलें. मोगाच्या भाव भयणीनो हें आमकां मस्त गरजेचें. हांवें दान धर्म करचे, हांवें पेल्याची सेवा करची गरजेची की वय गरजेची पूण जेजू क्रिस्त थंय रावून तुवें करी जाय. जर तर जेजू क्रिस्त थंय एका पेल्याक तूं जेजूक दिना जाल्यार तुवें तुज्या तोंड उक्तें घालून सांगिचें जेजू मात्र तुका सस्तीक जिविताक वाटाव न्हय. जेजूच म्हाका आदार जावन आसा. तुवें सर्गार सेटल करचें ह्या संवसारांत सेटल करचें न्ही. ह्या संवसारांत सेटल करूंक जायना. तूंय सेटल जावनाय. तूंय सेटल जायनाय आनी तुजो पेल्याक तुवें सेटल करूं जायना. सर्गार तुवें मात्र सेटल करूं ना ताका मस्त गरजेचें जालें म्हळ्यार जेजूक तुवें दिजय आनी जेजूक दिवचें जाल्यार तुका हो नवो जल्म जायचो. हो नवो जल्म तुका मेळ्ळ्यार तुका गॅरंटी आसता तुजें थंय तूं मरणाचें तुका भंय आसना. तुका मरणाचें भंय आसना. ह्या संवसाराच्या खंयच्या मनशाक ताका जेजू सांगता न्हय कुडी सोजीव काडटीत ते पूण आत्म्या कोणाक जीव काडूंक जायना. हो नवो जल्म कोणाक काडूंक जायना मोगाच्या भयणीनो. ह्या संवसाराच्या कोणाकच्या मनशा वरवीं हो जल्म काडूंक जायना. तुजें स्टेटमेंट स्ट्रेट आसता. आयच्या दिसांनी पाप साहेबाचें स्टेटमेंट आहलें बरी. पाप साहेबाचें स्टेटमेंट आमी पळयताव. साध्यच ना. क्रिस्तान आमकां हें शिकोवना दुसऱ्यांक लगड काडूंक. क्रिस्ताचो पाटलाव करचो म्हळ्यार हेरांचो मोग करचो. हें तुजें जाता. आज आमकां सांगून जाता की क्रिस्ताक हुकून धरिचें. कितें पाप साहेबान हुकून धरलां त्या हांवें तुवें हर एका वेळार हर एका मनशाक सांगिचें क्रिस्तूच सर्वूच जावन आसा. आनी हो जल्म कळटा पाप साहेबा थंय आसा. म्हाकाय तो मस्तो गरजेचो. एकलो क्रिस्तांव जाल्यार पावना क्रिस्त थंय ताणें आसा. देखून हो जल्म देवानूच आमकां दिजय. आमेन.